नमस्कार मुगे मोगा बाबयणांदू सगली कशी हाय सजमता मुगे मोगा बाबयणा रोजनार बापाच्या आशीर्वादान सायबीण मांच्या जेजूच्या आनी संता भक्ताच्या आशीर्वादान एकदम बरी आसात म्हणून दिसाची पळयता तेका देव बरो दीस दिवं रातच्या पळयता तेका देव बरी रात दिवं आनी सगळ्या मदें देवान सूख शांतीकाय वांटून आनी एकामेकाचे मोगान जिवीत सारपाचे देवान तुमकां बळ दी. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां, म्हजेर कोणूच रागार जायनाकात. हांव सांगता म्हणून, कारण देवान म्हाका धाडला म्हणून हांव तुमच्या मुखार आयलां. मनशाक आपल्या भुरग्यांचे दोळे फोडटात, पळोवंक जायना अशें म्हणिनाकात. कारण सगल्यांची भुरगीं म्हजी मोगाची आनी म्हाका जाय तुमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जालोलो. थोड्यांक बडे राग येतलो आपणाच्या भुरग्यांचे दोळे फोडटा बी ना, तशें चिंती नाकात. तशें जरी तर तुमी चिंतलीं जाल्यार मुखार केन्ना जिवितां पावची ना. म्हज्या मोगाचे भाव भयणां, तुमची भुरगीं आसा तीं म्हजी मोगाची भाव भयणां, ल्हान आंज पडवे आनी सगल्याक आवयक बापायक आपल्या भुरग्यांक बरें सूख दिवपाची एक आशा आसता. आतां हांव सांगता, जेन्ना हांव इस्कॉलान वयतालो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां, आनी हांवूच न्हू जायतीं जाण वयतालीं, म्हजें हँडरायटींग सारकें कोंग्या मास म्हणटाले. म्हगे हँडरायटिंगाक कोंग्याचे मास म्हणटाले, कोंगुयज जाताली. टिचर म्हाका सदां हातीचेर बडी मारताली सारकी, बऱ्यो दोग दिसांनी चाबकाच्यो. म्हाका हँडरायटींग बरें नासलें. मागीर टिचर म्हाका पनिशमेंट करताली, दिम घाताली आनी म्हाका होमवर्क दितालो. रिडर बूक आसा तितूंतले एक एक हें बरोवपा लायताली गारोसो. तरी पूण कोंग्या मास म्हणटाले म्हाका भुरगीं चेडूं बी चाळयताले. मागीर कोन्न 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 म्हगे हँडरायटींग हांवें कोन्न कोन्न एकदम बरें केलें हँडरायटींग. म्हाका टिचरीन मार्क्स बी दिले आनी गिफ्ट बी दिले. तसो धाकलोसो बोल्लेसो इश्टिली तो ते अशें करून कितें खाता तेसलो. ते उपरांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणान शिकपा म्हणटा मातशें विकूच हांव. तुमी कितले करोड पासून दिल्यार म्हाका शिकोवंक जायना. इस्कॉला फेल जातालो, 2 वर्स काडटालो, 5th 6th 4th 2 वर्स काडटालो. लास्टार राग येयलो म्हाका आनी इस्कॉल सोडून दिलें. इस्कॉल शिकोवन म्हगे दीस पेडा केलो. परस खंय कामाक गेल्यार आनी त्या वर्सा भितर म्हगे पयशे कोतलो. अशें हांव तियात्र व्हडली लायक जायनासलें म्हाका. तियात्र म्हणल्यार म्हाका बेजासां येताली. लोक कितें चयताले मुको जाणा तियात्र म्हणलो सारको. म्हगे सदां गांवांत तियात्र पळय, इगोर्जीको फेस्त जाता, इकोपलाको फेस्त जाता तेन्ना तियात्र हाडटाले. आनी तिकेट काडून तियात्र केन्ना वचनासलो. ते पयशे ते कोण दिता रे? तेचे पयशे आमकां थिंग फेरी गडगड हेड मागीर कितें खावपा आयस्क्रीम खावपा मेळटाली. तियात्र वोद जालें की ना ते दोना ते पत्रिका हाडटाले, 1-2 दीन पत्रिका हाडटाले. ते अर्द तियात्रा मागीर वचप. अशें करून जायते पाटी फेस्तां वयता थिंगा अर्द तियात्रा वचप. पयशे म्हूण कितें वयता झग मारून. आनी मागीर अशें करून म्हजें मनां जावपा लागलें. हांव टिकेट काडून वयच्या लागलो आनी म्हाका पयशे दिता कोणाकूय गणना तेकाय टिकेट काडून वतालो. हांवें आतां म्हळें तियात्र आमी हिंदी पिक्चर हांवें तेन्ना आमगे तियात्र आमगे कोंकणी मायभास गोंयची. हांव बेश्टो त्या कांतर म्हणटा मनां मुडूंक लागलो म्हगेलो वॉयस सारको तेंगल्या चोयच्या लागलो सारको. कळ्ळें तुमकां? हेंगे हेजी जावं लॉरी, जावं जुजे रोड, जावं मार्कूस वाल, हे जायत जाण हाय आमगेले रुजदार देबेन. आनी कितले जाण अशें करून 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 ऑटोमॅटीक वॉयस येयलो. आनी मागीर एकूय शारा म्हणटा येयला तुमकां एंटरटेन केले, जायते डॅन्स बी हें केलें. आनी तो म्हगे मोगा भाव भयणान म्हाका आख्या संवसारा हाडलो. आख्या संवसारा हाडला. मागीर हांवें कांतारी स्टार्ट केली. शाहू आल्मेदान म्हाका 1 सेकंडा भितर डाक्क म्युजीक करून दिवपा लागलो आनी हांव कांतर म्हणूंक लागलो. जायते जाणांन कॉमेंटाय मारलीं, बाबा तूं ओन कांतरी कित्याक कोना, दुसऱ्याक म्हणून कित्याक कोता. ओन कांतार म्हणटो जाल्यार पयलीं सद्या दुसऱ्यांगे हेजेर आमी वयर चडपा जाय. आमगे कांतार कोण म्हगे फ्रेंड आहाय ते बरें गूड जॉब ग्रेट कीप इट अप म्हणूंक शकताय. पूण तें एक पाटी आयकोन कोणशा मारूंक जायना. तें तुगे कांतार एसो जावपा जाय आनी वॉयस एसो जावपा जायो. एक कांतार 100 पाटी वाचल्यार तेंचे म्हगे मोगा बाबड्याक पोट भरना. आनी कांतार तेंच आयकोंक जाय, तेशें करून जावपा जाय.
जायत जाणां तूं म्हाका करेक्शन बी केलां पूण तोंडार थोड्यान म्हणून म्हाका बरें दिसपाना. आतां म्हण तूं हांव उंचले पावंड्यार आहा सारको उंचले 10 मिनट्स उंचले पावंड्यार आं कळ्ळें तुका. हांव कित्याक लागून आतिला शॉर्टकट विडियो करता ही काबार करता मोगा बाबयना येवपा न्ही. जेन्ना आतां हांवें तुमकां सांगिलां म्हगे इस्कॉला खबर टिचरी म्हाका करेक्शन कोताले परत हें करून लायताले आनी ते मेरेन हांवें कोणाला हांवें एक कांतार काडलें बेश्टो डायरेक्ट यूट्यूबार काय ना ते करेक्शना एंटनी कोडे प्रुनये कोडे हे कोडे फ्रेडीचे कोडे धाडटा. कांतार दुसऱ्या लायकपा जाय. हांवें जेवण रांदून हांवें टेस्टी जालो म्हणून दुसऱ्याक हांवें बरें रांदिलां म्हणपा जाय. बरें लागलो ना तें आमगे मिस्टेक काडटा मीठ उणी पडला हें उणी पडला तें उणी तशें करून जाय जाणां भुरगीं एक भुरगीं बरी कांतार म्हणटा हांवें 100 पाट तरी कांतार आयकले जाल्यार पोट पोना. तशें करून ही कांतरां तुमकां काडटाय माय पाय हांव दोळे म्हणा तुमगे भुरग्यांची माय पाय भुरग्यांक कांतार काडून दिताय पूण ते कांतार त्या भुरग्याक गेलो वॉयस यो पर्या आनी ते कांतरा टायमिंगाचे तेगेले कांतार पॉड पर्या तुमी तें यूट्यूबार घायनाकाय. प्रॅक्टीस करलाय तेका जाय ती कितें एक पाट कांतार तो गायले यूट्यूबार ते सासना उरले तुमी भुरग्यांगे फुडार पेडा कोताय भुरग्यांगे लायफ पेडा कोताय. कितें कांतार काडली तेगे तो टायमा भायर पडटा म्युजिका भायर पडटा म्युजिशियना नांव पेडार दुसरें म्हळ्यार त्या चेडवा नांव पेडार कोण कांतार म्हणटा तुमी तेका घाराको प्रॅक्टीस दियाय सारकें त्या टायमिंगाचेर येवपा जाय पोतून येयल की ना त्या उपरांत तुमी शुटींग काड्याय वो स्टुडियो वचोन ते कांतार करे आनी मागीर घाले. ह्या भुरग्यांक लागून हांव सांगता दोळे कोणागेल्या भुरग्यांची जरी तर मिस्टेक काडना न्ही त्या भुरग्याक कळपाना आपणागे अमके कोडी मिस्टेक जाल्या अमके कोडी कांतार भायर पडटा. फर्स्ट वेस आहा थिंगा वॉयस दुसरो जाता कोरोस आहा वॉयस दुसरो जाता परतून हांको वेस टायमींग चेंज जाता आयको बरें दिसना. तें एक पाट लोक आयकोताय मागीर कोणशा माताय पूण तुमचे तोंडार तुमगे फ्रेंड आहाय तुमगे भुरग्यांगे जावं तुमगे फ्रेंड आहाय म्हणटा ते कितें कोताय गूड जॉब ग्रेट जॉब कीप इट अप घाताय पूण ते तुमच्या तोंडार उलयनाय तुमकां बरें दिसपाना. पूण हांव पर्सनली फोन करून सांगता बाये हें कांतार तिगे बरो लागलो ना हितू वॉयस बरो आहा हितू हे कांतार बरें आहा पूण तिका टायमा भायर पडा. म्युजिशियना नांव पेडार तुमगे भुरग्यांलें नांव पेडार आनी सगळें पेडार तुमगे फ्रेंड हांवें पळय तें तूं सांगपा न्हय. तुमी घराको पयलीं कांतार जायते पाट तेका शिकोयाय बरे भाशेन त्या कांतरा टायमींग पळय आसता म्युजीक पळय आसता तेजेर फीट जावं पर्यंत त्या कांतराची प्रॅक्टीस करे. तुम आज कांतार बरयताय सायन्सा म्हळ्यार तेका स्टुडियो वताय कांतार कोलाय कांयचे काय तेगेलो टायमा भायर तें कांतार घाताय यूट्यूबार घाताय जायना. त्या भुरगे मागीर लायफा वयर चोडटा तीच मिस्टेक कोतले मुखार ती आनी हेजी बरें करपाना त्योच मिस्टेक करून कांतार कोताले. आनी हांव देखून म्हगे मिस्टेक देखून जायत सांगता हांव एंटेनीकूय पयलीं धाडटा एंटेनी डायरेक्ट सांगता अमके कडेन तुगे वॉयस वयर जाला सफल जाला म्युजिका भायर पडा तेश करून सांगता तो मागीर चोय शावगे म्युजिकाचेर तूं नांव हें जातालें तेगे म्युजिका नांव येतालें आनी तुगलेंय नांव येतालें. हांव मागीर तें परतून हांको वचोन हांको सेट कोता 4-5 पाट तरी कोता मोगा बाबा ते तुमगे भुरग्यांगेली कांतार घाताय एक मनशान 100 पाट तरी ते आयकोनाय कांतार तेश कोराय. आज काडे कांतार हालीं रिलीज केले हांवूय फास्ट कंपोजर आनी कितें केलें म्हूण जायना. फ्रेडी लंडन आहा तो तुमकां खबर आहा तेगे भुरगें तेगे मामी कितें सांगता जाणा तूं जरी तर तिगे कांतार म्युजिका भायर एशी तेशी वॉयस भायर पडा कांतारूच नाका आपूण ते कांतार करपा दिवपाना. ते मागीर घराको बसोन जायती प्रॅक्टीस करून सारकें फीट करून ते मागीर कांतारां यूट्यूबार घालता आनी तेगे कांतार मागीर आयकोंक एकदम बरें दिसताय. पूण तूं म्हगे मोगा बाबड्यान रागा जाय हांवें कोणाचें नांव घेयलो ना पूण ह्याच्या मुखार कोणूय भुरग्यांक कांतार दिता जाल्यार प्रॅक्टीस पयलीं कोराय. तें इस्कलां आसतना आज होमवर्क सारको ना परतून रायटींग चेंज करपा तें जावपाना.
हें कांतार ती काडले युट्यूबार गायलेंच आसना काबार सदां तेगे वॉयस तेजे उरतलो तेका हात जोडपाक वता जी पळय माय पाय बी हाय भुरग्यांक कांतरां दिताय पयलीं तेका सारकी प्रॅक्टीस करूंक जाय ना उरपा जाय तिगे चेडूं आवय हेगे भुरगे हेगे चेडवान काय कांतार म्हणा आयकोन तिका बरें आसता आमी पोतू आयकताय हेच जावपा जाय कांयचे काय कांत काडी युट्यूबार गायले व्ह्यूज मेळपा जाय तें जायना मोगा बाब भयणांक जायना हांव कोणाचें नांव घेयना कोणा हांवें म्हणलां आनी कोणा लागोत आनी त्याच मनशान करपाचें आनी मागीर म्युजिशनां मागीर कितें दिसोता म्युजीक पळकोत तेका एका कांतर काय ना कांयचे काय म्हगे म्युजिका सारको फालोडा करून काडा धुंवर काडा म्हगे म्युजिका नांव काडा गेला कारण त्या म्युजिशनाक गेलो थिंग फोटो आसोता लोक तिगे चेडवान कांतार केश म्हणटा म्हणपा न्हय हेगे म्युजीक सारकें नासलो आसतलें म्युजीक तेका करूं कोणा तेज्या बरा पूण म्युजीक करता तेच जाता म्हाका बाबयणाक जेन्ना हांवें कांतार काडलें गोंया वचोन पयली पाटी स्टुडियो वचोन हनीमून डायरेक्ट चंद्रार सिप्रियानो म्हणटाय तो चांदोचो इगोजी वाजीत आनी प्लस ते कडेन सगळे A to Z आहा आतां जायतो लोक तेजे पळयता हांवें तेजे पयलीं हेच दोड हांव सा सिंगर जाय न्हय पर्या ताणें म्हगे मिस्टेक काडी सिप्रियानान चयत आसता विडियो बाबा म्हणटालो तिगे कांतार ट्युना भायर पोटा पोत करून तेक बाडे सतायला पण तो बेजार जावना तेक बाडे जायते त्रास पळय एक कोडी ट्यून म्हगे दुसरो आहा जाल्यार सेकेंड करूसा दुसरो जाता बाबा हें कांता तिगे फीट जावपा ना तूं आनी एक पाट प्रॅक्टीस कर थिंगाच रावन हांवें मागीर म्हगेलो समको टायमींग हें बी सारको चेंज करून थिंगाच वोत दरा भितर फीट केलें तेणें म्हाका कितें म्हूण जाण तूं सिप्रियानो फोटी मात जावचो न्ही चंदर जायते जाण हिंग येताय येश करून कांतर म्हणटाय पूण तूं पयलो मनीस कांतार करपी एक शॉटा कांतार म्हूण पूण मातशें म्हगे वयर सकयल जालो जाल्यार ती मिस्टेकान घार दिवंक वचना सो थिंगा साकून ताणें शूटिंग बिटींग करून म्हगेलें बरी भाशेन मांडावळेन दिली आनी तो म्हगे म्हाका गोंयकार भाव भयणांनी म्हाका त्या कांतराचे 57,000 वयरी व्ह्यूज दिले एक सादो मनीस तियात्रिस्ट न्हू कोणूय सादो मनशाक तुमी म्हाका इतले व्ह्यूज दिले व्हडले व्हडले सिंगर आहाय तेंगे येयनाय पूण तूं म्हगे मोगा बाबडा तशें प्रुनयागे हेजी पुटी म्युजिका शाहू आल्मेदा दिले म्हाका आनी तेजो आयज बुसांव मान बागयता ताणें आयज बुसांव म्हाका केन्ना ना मिनीर म्हणोना कंप्युटर आहा तें सोदपा जाय तें सारकें सेट करपा जाय हें सगळें जायत आज हाले पूण फोनाचेर उलयता आसतना शाहू आल्मेदा टाक म्हाका फोनाचेर उलयता आसतना कांतार म्युजीक धाडटा म्हळ्यार इतलो पावरफूल इतलो बरो मनीस दुसऱ्यांक पासत वावुरपी ह्या मनशां आमी एक पाटी बेईमान जाताय आज शाहू आल्मेदान कितू जाणां वयर काडले देवा बरा आज जरी तर शाहून म्हाका म्युजीक बिकोन दिवनाय आयज हांव म्हगा भाव भयणां तुमचे मुखार पावपा न्ही हांव आस आनी मोर पर्यांनी शाहू आल्मेदाचो उपकारी केद्या व्हडले तुफान आनी केद्या व्हडले देंवचार म्हाका तेजे पयलीं झगड्यांक घालूं लायफ टायमाक केन्ना तेगे दुस्मान ना म्हूण केन्ना शिराप घेवचें ना कारण हांव तेजे कितें उलोवप म्हळ्यार हांव बेईमान जावप शाहूची म्हगे आत्म्याक शांतीकाय मेळपा ना मेल जाल्यार शाहूचे केन्नाय वायट उलयलें जाल्यार एक शाहू असो मनीस तेसो आनी तुका लायफ टायमाक मेळपा ना आज शाहू लागोन जायते तियात्रिसान होप सोडलो ते कोण घेयनासले शाहू आल्मेदान आपणागे कॅसिटी मिगान तेका वयर काडले आनी थोडे आज पासून तेका अप्रिशिएट कोताय उपकारी रावताय त्या म्हजे भाशेन तुका सांगपा नाय तेंक तें येना आर्ट ना ती आर्ट म्हाका आहा पूण शाहू सदां म्हाका सांगता शाहू जायतो लोक मान बागयता आनी जायते जाणां कांतरांय दिले म्हाका खबर आहा दिले आनी तेका म्युजीक इतू बरें इतू सारकें टायमिंगाचेर काळजांतलें तेका हात जोड चड आनी चड देव बरें कर म्हणटा तो गोंयांत गेलो हा फॅमिली सांगाता वचोन बालांकानी वचोन येयला सायबीण मायक आनी तो एन्जॉय जाता देखून तेका बाडे हांव फोन करूं वचना कारण हिंगातले ओके तो बाबडो गेला मुद्दास एन्जॉय जावपाक हांवें फोन करून तेका उलयन तेगे बाबडे गेले मुदास करपाक गेलो तो टायम पेडा कित्याक 15 दिसां 20 दिसां गेलो तो बाबडो फस्ट माव
चड फोन करोच ना एन्जॉय जाय हिंगे म्हणटरी मागीर म्हणटा प्रॉब्लेम ना मुगा बाबयणांचो काळजांतल्यान देव बरें आनी तुमच्या भुरग्यां वयल्यान हांवें अशें करून उलयत न्हू रागा जायनाका जे मेरेन आमी तुमकां मिस्टेक दिसनाय न्हू ते मेरेन तुमगे भुरगीं चेंज जावपा नाय ना लायफ टायमार तोच वॉयस व्हडलोय असो वेसा दुसरे ट्यून दुसऱ्या ट्यून आयको आमकां बेजार येता एकी पाट चोवप आनी अर्द चोवप आनी तेका तर मागीर बंद उडयता आमी चोवपा वचनाय रागा जायनाका मगे मोगा बाबयणा कोण मगे हांव भयणी देखून मांदी जायतू कोण मगे फ्रेंड पासून कितलो बरो आसूं मगे देखून मिस्टेक आसले तूं मगे मिस्टेक काडूं जाता प्रॉब्लेम ना जे मेरेन तूं मगे मिस्टेक काडची नाय ते मेरेन म्हाका मगे मिस्टेक करेक्शन करूं मेळपा ना ती मिस्टेक करेक्शन करपा जाय पूण इन्सल्ट कोन्न न्ही उमके कोडी उमके भाशेन हा वो पर्सनल तुम फोन करय म्हाका डायरेक्ट खाल्या जाता डायरेक्ट कमेंटान केल्या जाता पूण दुसरी भुरग्यां ल्हान भुरग्यां फेसबुकाचेर कमेंट करून इन्सल्ट कोनाकाय तेगे उरपा पळय आहा ती मोत्तोली तेंगे मामी वो थिंग कोण पोस्टींग घाता तेंगे फॅमिली तांकां कॉल करया बाय तुगे हे भाशेन जालां भुरग्यांनी मातशें तुवें प्रॅक्टीस दिवपा जाय आसली तेश कोन्न दुसरे पाटी कातार काड जाल्यार ते भाशेन गायनाका आतां कितें जालें तें जालें फुडले पाटी कितें कोत जाल्यार तूं आयक पयलीं त्या भुरग्यागे कांतार वॉयस आयक ताळ आयक वयर सकयल ट्यून चेंज जाता तेंच जायना आतां हांव कितको तें तुमकां सांगोता कितको हांव तुमगे तोच तो इनाम जिखलोलो फोटो केविन कार्टर नांवाचो हांवेन कांताराय केविन कार्टर नांवाचो एक फोटोग्राफर आसलोलो तुमी पळयतात तो फोटो तो बेस्ट फोटो ऑफ द वर्ल्ड म्हूण एवॉर्ड जिखलोलो हें सारकें रायमिंगाचें येता हेच कांतार नॅय मुनीस म्हणटालो तो कितको म्हणटा तेगे वॉयस कितको टायमींग भायर पडटा तुमकां सांगता केविन कार्टर नांवाचो एक फोटोग्राफर आसलोलो तुमी पळयतात हो फोटो हे भाशेन आयकपाक बरें दिसना हें कांतार हे भाशेन केलें जाल्यार आतां हाटल्या म्हणलें एक लेवलाचे एक टायमिंगाचे एक म्युजिकाचे पळय सारकें टायम टू टायम जाय जाणा लोनांगे कांतार म्हणटाय कित तरी कांतार म्हणटाय कोण टिकटॉकाची कित करून तूं या बायले या सारा मात तुम या बळ माता ती भाशेन गे या दुकरां पळयताय काय दिसताय ते लोनांगे सारको कांतारा फुदोळ घाताय बरी भाशेन म्हणपा जाय या बायले या कोणागे आडी दुकरांची वयर सावन उडी मारून तुमगे थिंग दोण खावपा ही तूं म्हाका हें जाता देखून ते लोनांगे कांतारा इदवास कोनाकाय काय बरें सुवादान कांतार गायता लोना तेगे एक कांतार न्ही आमगे काळजां भले तेजी भाशा आमच्यान गावपा जायना पूण आमी ट्राय कोताय रावोंक जाता मोज्यान तूं नासतना फालतूर कोताय सारकी युट्यूबाचेर जावं आमगे टिकटॉकाचेर आरे बरी कॉमेडी रावोंक जाता मोज्यान जेनासतना रावोंक जाता मोज्यान न्हिदो नासतना रावोंक जायना मोज्यान तुजो मोग गोरी नासतना आपय म्हाका रोकडीच येतेली पूण तूं म्हणटाय रावोंक जाता फोडलो न्ही कांतारा ईद वाचको नाका हात जोड म्हाका तेंगे पासून हांव तुमी घाणी कोताय एक लेवल एक टायम घे सेट करे कायचे काय ते कारोकी येयलां की टिकटॉक येयलां तेजे कितें म्हणून जाता आनी थोडी हांवें तितून करेक्शन कोनाय गुड जॉब ग्रेट जॉब गुड बॉयज कीप इट अप आनी कितें माताय तूं मुगा बाबयणान एक रायमींग आसता तो सेटा टायम आसता त्याच लेवलाचेर तेजेरी ते टाक टाक डिश
जात थिंगाल तिगे पयली लायन थिंग काबार डिश जात थिंगाय टा रा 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 जात थिंगा तिगे ती लायन काबार जाय टा रा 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 काबार जायन तिगे कांतार अजून काबार आलो नाल्यार कांतार आयकून बरें दिसना. चिंताय मगो बाबा हांव बेश्टो म्हणा तुमकां मोगान आसून बरी जिवी चुकी कोरी रे पळय म्हणटाय थिंगा टाक तेगे म्युजीक एंडींग जाता आनी तेगे टाक म्युजीक एंडींग जायन तिगेले रा फाटल्यान जाल जाल्यार तिगे कांतरा सारको धुंवर जायन येता. धुंवर जाता लोकां एकी पाटी आयकत आसतना बेजेसा मरे कांतार केसो पचपचीत कांतार म्हणले तरी पूण हांव तो म्हगे फ्रेंड तेका भाव मानता भयण मानता ती गूड जॉब ग्रेट जॉब गोल्डन वॉयस गायलो पूण ती कांतार आयकिल ना देखू आयकिल ना आयकांक बेजार येयली म्हाका देखो हात जोड म्हाका तुमगे मोगा बाबड्या कोणू जावं आपणागे भुरग्यांक वयर काडून चिंततली न्हू लोक कॉमेंट कितें मातो तें चोयना काय आपणागे भुरग्यागे वॉयस पयलीं मायन पायन आयकपाचो आयकोन तुमकां पयलीं बरें दिसत जाल्यार चोय ते उपरांत मागीर आवट करया. हांव नांव घेयना कोणागेल्या भुरग्याची पूण ही मिस्टेक ह्यो हेजे सगल्यांनी काडपा जाय. आनी फोट माता लंडन फ्रेडी फेरल आनी फिएरो ती दोगांय भुरगीं लंडन शारांत जाले आनी तेंगे भुरग्यांची तेगे कुदमाय तेगे टायमार तो भायर पोटा कितें जाता तेगे मामी सांगता युट्यूबार तिगे कांतार घाली नाका कोणाय तियात्र कांतार म्हणाका पयलीं प्रॅक्टीस कर त्या उपरांत कांतार कर. जायत पाटून कांतार कोत्ताय बरें येता वॉयस कांतार सारको फीट टायम टू टायम येयलें जेन्ना कांतार शुटींग जाता तेदो तुमगेलो एक्टींग दुसरी जाता ते एक्टींग एस जावपाक जातलो ते तुमगे त्या कांताराची एक्टींग एस जाता कांतार एक्टींग पेडा जाता ते कांतार रिकॉर्ड जालें म्हणटरी तें तुमी घरा कडेन बेश्टें दुसऱ्या मोबायलार घाले दुसऱ्या मोबायलाची शुटींग करे आनी चोय तुमकां आपण हे भाशेन केलोलें समज आयज हांव घरांतलो भायर सोदतां घरांतलो भायर सोद म्हणटरी घरांतलो भायर एस दिवपा जाय. घरांतलो भायर सोदता म्हणजे घरांतलो भायर सोदतां करपा जाय पूण तुमी घरांतलो भायर सोदता ते तोंडार येशी दाखोवपा जाय तूं भितर येयना येशी येता म्हणटरी तूं भितर येता कांतरा ईद वाजतालो भायर सोदता म्हणटरी भायर सोदता आत तेंच जावपा जाय येशी येवपा जायना येशी येयले म्हणटरी तूं घरांतलो भितर सोदता पूण ती उलयना घरांत तूं भायर सोदता तें एक्टींग हें सारकें फीट रावंक जाय तेदना तुमकां कळटा. आनी हेजी अजून एग्जाम्पल मेळना जाल्यार तूं आनी एक एग्जाम्पल दिता जेन्ना तुमी बँकान पयशे घालताय आनी एक वर्सान 6 म्हयन्यान येताय ते तोंडार आपणागे बँकान 1000 घायलोलो इंट्रस्ट कितू जाला कितें चोय ती इंट्रस्ट कितू जाला तो चोयताय. तेशेंकू आपणागे कांतार कूद काड शुटींग कर घरा कडेन मोबायलाची आपणागे कांतार खुंचकोणी वयर पडा खुंचकोणी सकयल पडा खुंचकोणी भायर पडा तें चोयाय त्या उपरांत करेक्शन करय आनी शुटींग करून घाल्याय तेदना तूं म्हगे मोगा भाव भयणांक वयर पावतली लायफ टायमार नाजाल्यार केन्ना तुमी आपणागे मिस्टेक ती करेक्शन करूंक पावपा मेळ आनी व्हडलो ताळ घेवन तियात्रां युट्यूबार कांतार म्हणटली तुमकां ते व्यूज पासून मेळचे न्हय व्यूज देखून मेळचे न्हय. म्हाका जाय सगळे म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांगे भुरगीं वयर चडोवली आनी आपणागेलो गोल्डन वॉयस गोल्डन ताळ काडलो तेदना तुमी सक्सेसफूल जाताय. आनी म्हगेले उलोवपाक खंयचे कोणी तुमकां कोणाकूय चूक दिसता दूख जाता जायेक आपणागेलो धाकटुलो भाव येस म्हूण माफ करे कारण तुमचे दोळेपण कितू जाणां चोयता टिकटॉकाची दुसऱ्यान कांतरां म्हणोनी येयन एक्टींग अशें तशें कोताय
पूण थिंगा क्रेडीट तुमकां मेळना. तुमकां क्रेडीट ते कोणी कांतार काडवा त्याक मेळटा. तुमी बरी बरी ते एक एक कांतराची ड्रेस चेंज कोताय आनी कितें कोताय ही मारगे मारगे ड्रेस चेंज करून तुमकां थिंग पयशे मेळटाय टिकटॉकारी. व तेंचे ड्रेस थंय थिंग घायल ते एक खंयचे कोडी थंय आपण एक कांतार कोन्न म्हळ जाल्यार त्या ड्रेसाकूय वालोर आनी तुगे एक्टिंगाकूय वालोर. नाही टिकटॉकाचे बेश्टें पँक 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 तोंड आवलयलें दुसरी कोताय पापड केलो जायना. आनी कोणू मुगे मोगा बाबयन रागा जायना काय. दुसऱ्यान केलोलें आपण क्रेडीट घेवपाक चिंतना काय सक्सेसफूल जायना. आपण खूद करपा जाय आतां. इवन तुमी दुसऱ्यान म्हणलो देखून म्हणाय लंडन शारांत जायते जाण मुगे मोगा भाव भयण आहाय. रागा जायना काय. तुमगे भुरग्यां नांव घेयना म्हाका नंबर 1 टॉप लिस्टाची लंडन शारांत. डायरेक्ट सांगता लंडन शारांत टॉप लिस्टाची रागा. फ्रेडी गेलें चेडवा गेलो एकदम वॉयस बरो लागता. आनी सकाळी एंटेनी फोन करून सांगिल्लें बाबा त्या फ्रेडीगे चेवडा गेलो म्हाका एकदम वॉयस बरो लागता. तेगे ड्रेसअप तेगे मेकअप न्हेसप तेका लागतलें लंडनाक केदोळ सिंगर पासून तेजी बोली कोता येना. आनी सेकंड लिस्टाची सेकंड हेजी पयले फाटी कांतार कोन्न जेनिफर आलेन चेडूं. जेनिफर आलेन चेडूं तेंय आतां टॉप लिस्टाचेर येता. तेजी बाराबर येता. जेनिफर कार्वालो तेगेलें नांव शेनय्या अशें कितें नांव. तेंय पयले फाटी येयलां. हांव फट सांगना आनी म्हाका कोणूच सांगोंकूय लायना. आनी कोणूच सांगो लायता तुमी खूद तेंका कॉल करून विचारे. खूद कॉल करून विचारे. जें पळय म्हाका दिसता आनी म्हाका मानता आनी तेंच मुगे मोगा बाबड्यांक हांव हें कोता. तुमी जे मेरेन आपणागे मिस्टेक करेक्शन कोनाय न्हू ते मेरेन चान्स पडना. दुसऱ्यान तुमकां अप्रिशिएट करपाक जाय. आमगे लंडन शारांत खंयचे कोडी तें म्हाका खबर ना. पॉली ते कुडतोरी केन्ना वयता थिंगा कुडतोरीचें ग्रीन आहा म्हणून आयकलें आहा. आमगे कुडतोरीचें तें चेडूं ग्रीन आहा म्हणलोलें. तेंय तियात्रां पयलीं तेगेलें मातशें वॉयस भायर पडटालो पूण तेंय आतां वयर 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 पावता. कळटा तुका तेंय वयर वयर पावता. तेगलोय वॉयस एकदम बरो लावता आनी तेगलीं आतां हांव कांतरां आयकोंक लागला. म्हाका पयलीं पयलीं मातशें तेगेलो अशें करून मातशें हळडोयस लागतालो पूण आतां आतां तेकाय कोणें म्हूण आसतलें तेंगे हितू प्रोग्राम हांव तेगे फ्रेंडान कोणें म्हूण आसतलें भायर ती. पूण आतां म्हाका जायती तेगेली कांतरां एकदम बरो जायते फावटी आयकोता तेगेलें. तें कितें शो कोत दिसत म्हाका अशें करून जायते कोणी हांवें चोय तेका शोवा आसता तेगे तियात्र बियात्र अशें करून आठ काय दिसत म्हाका. तेशी सावथ हॉल ते सायडीनू वो स्विंडन तेश खंयची आहा ती आमगे गांव भयण ती कुडतोरीची. पॉली ते कुडतोरी म्हणाय तेंगे तेशीचें तें सारकें हें खबर ना पूण लंडन शार जायतें जालो 4-5 वर्सां तेदोण खबर सांगता तुमकां. कोरोना पयलीं तें 2017 तेदोणा. पूण आतां रियली आनी जरी तर हो विडियो कोणूय कोण तेका दाखयता आसतलो आनी पॉली ते कुडतोरी थंय देखून कोण दाखोवपाक शकता आवय आपणागे फ्रेंडाची उलयली अरे गांव भयणीचेर ना. मिस्टेक ती मिस्टेक मिस्टेक ती मिस्टेक ती आनी तुज्यान लिपोवपा जायना. भली हांव उलय नाल्यार दुसरें कोणूय मनांतलें उलय म्हाका खरें आयकोंक बरें दिसना जाल्यार हांव डायरेक्ट उलयतां. पूण आतां रियली म्हाका एकदम बरें दिसता एकदम आयकोन हें जाताय बरें जी आं सलूट तुमकां. आनी म्हाका न्ही अशेंकू तुमी मोगा बाबड्यांक वयर भाग तशेंकूय हिंग एकली आहा चेडूं तेंय जायत कोणी गायता जावं इगोजी जावं हिंगा तेजें नांव नेणांव पळय शाओगी आल्मेदागे तियात्र आसला तेजें नांव नेणांव चोयन वळखता. तेंय बरें गायता तेगलें बरें हें जाता. तेगलें सार टायम टू टायम येता. सलूट तेका तेय नांव नेणांव पूण तेय तेजे चेवडाकूय सलूट. हांव तियात्रिस्ट न्हू रे ना म्हणून सिंगर न्ही रे आनी ना म्हणून हांव जजीस न्हू. तुमगेलो करेक्शन करपा व्हडले व्हडले बरे बरे तियात्रिस्ट बरे बरे डायरेक्टर आमगे मिस्टेक काणाय म्हूण पूण जे मेरेन त्या बाबडे उलयनाय आसतले कारण तुमी त्या कोडे गोट म्हणजे बरी आहाय तेंका तें तुमकां सांगपाक बरें दिसना तेका लागून तीं घोडी उलयनाय आसतली. पूण
म्हाका फ्युचरा तुमी हांव गड्या जास्त गडे हाली मरो ताजे बरयले मनीस मताय फ्युचरा तुमगे बाबड्या तो वॉयस पळय आतां गोल्डना जावपाचो हाल्या मामीन आनी डॅडीन सांगपा नाका तुमकां तुमी खूद आपणागेलो वॉयस आपणागेले कांतार आपूण आयकोन आपूण करेक्शन करली मामी आपणागे कांतार मातशी मिस्टेक आहा आपूण कोत्तून कोता अशें करून तुमी तेंका म्हणपा जाय म्हणजे सारकें गोड सारकें भंय मारला तेगे कांतार म्हाका फालोडा घाल तो दिसलो फालोडा घाल तो देखून म्हाका आयकोन देखून तें बरें दिसना आनी हांवें तेका म्हणलोलें ना देखून ही मगे चूक जाली जाल्यार तूं म्हाका भोगोश नाजाल्यार व्हिडियोचेर तुवें म्हाका गाडी देखून बरयले जाता म्हाका तशें करून कांय ना पूण म्हाका दूख भोगता जेन्ना भुरग्यांक करेक्शन करपा सुवातेर तुमी करेक्ट कोनाय ते शी दवरताय तेगे मिस्टेक ते शी दवरताय लिपोवन दवरनाकाय म्हाका बाबड्यान ती फुडारा चेंज करूंक पावपानाय ब्लास्टींग करूंक पावपाना तो ब्लास्टींग म्हणटा आमगे पाल कित्याक पाल म्हळ्यार ताजो धुंवर जावपा जावो उज जावपा जावो जायते कुडी तांकां कोण ना जायते कोणी कितें जाता Cap, first cap. Down. Slowly. Mia. See, like this, pretty good. Don't try, was shut. Like this. Really? Yes. Now keep there, keep. Close the little now, 5 minutes I am going. याय सगळी मगे मोगा पावयना सगळी याय तुमी म्हळ्यार मगे मोगा पावयना मगे खंय चूक जाल्या न्ही तुम रागा जायना हांव जाणा तुम खूद आपूण पळयतली हें कांतार कितें वयर सकयल कितें जालां तें तुम चिंतून करेक्शन करनाकाय राग येयलो न्ही म्हाका तुमचे मुखार मेळटा आनी तेजेर तुजे थापड माराय कळ्ळें तुमकां कोणूय सांगता तुमकां अशें खंय भाशी कितें जालें जाल्यार आतां हांवें पासून कांतार केलो तें म्हाका हिंग शुटींग करूंक मेळना मगे हिंग माती जाल्या माती पडटा हिंग वयरसां एक गांव डेजर्ट एरिया न्हू ताका लागून मातशें हें जालां आनी गरमी चड पडटा आनी मातशें हें जालां नाजाल्यार तुमचे मुखार घेवन येता आनी सजमतां मंगला चॅनल तो मुगे मोगा बाबयणा सबस्क्रायब करतलो न्यू चॅनल ओपन केला हांवें ग्लोरी टू द गॉड 19 जाले काल 2 जाणां सबस्क्रायब केले न्यू रे तेजे व्हिडिओ वाली घायला ना एक कितें पन्ने कांतार कितें घायला आनी फोटो अशे कांतार फडाचे काय येतलें कांतार खंयच्या टायमार येता तुमकां सांगूंक जायना खंयच्या टायमार येवपाक शकता जाप तुमकां नोटिफिकेशन येतलें आनी जशे परेन तुमी आपणागे काळजा म्हाका दवरलो आहा एक भाव पूत म्हूण दवरलो आहा न्ही तो लायफ भर संवसार भर दवराय हांव आस आनी मोर पुरया
आनी हांव सदांकाळ तुमचो मोग करतलो मोगा भाव भयणांचो. हांव बादशाह म्हणटा ते मोगा लागून जीव दिवपाक मनीस. बादशाह केन्ना कोणाय बायलेची जावं चेडवाची वायट नदर म्हणून केन्ना गायना दुसऱ्या भाशेन. दुसरे वायट नदरेन चोयले वायट हेणे देखून आज पासून जाय जा मोकोडे कोणूय उलयताय ओपन काळीज दवर. हांव मना कितें खुंयचे कडेन वायट चिंतना. म्हाका भयण आहाय, म्हाका माय पाय आसलेलो तेजे भाशेन तूं मुगे मोगा भाव भयण आहा चिंत पयलीं तोंडान कितें चॅटिंगा उलयताय जाय धट्टी मायंड ना मुगे केन्नाय. धट्टी चिंत ना केन्नाय. आख्खो संवसार लोक सगळे धर्माचे काळजांतल्यान मान बागतांनी म्हाका बिंदास उलयले ओपनली आपणाक कसलें प्रॉब्लेम आहा तें बस सांगताय. आनी दुसऱ्या सांगून कोण म्हजी फाटी येयलो म्हजे हिळ मारलो आनी तो हिळ म्हाका तोपलो तेदना हांव येता. तेजे पयलीं केन्नाय ना. म्हाका तोपलो जाल्यार तो जुदासा भाशेन जेजू घात घेयलो ते भाशेन केलो जाल्यार जेजून तरी तांकां बक्षिलोले पूण हांव बक्षिना तेश करून हिळ तोपलो जाल्यार. हेच म्हणटा कितें न्हू कोण केन्ना गरजे पळय बसना जाल्यार म्हाका घोट जाल्यार हांव आदार करता. घडना तेदो हांव आदार करना. फाटल्या दिसा हांव अशें करून उलयता म्हूण जापू कोण बॉम्बे कोण महाराष्ट्रा आनी कोण हें तें कितें कितें सांगूं लागले केलें पूण तशें करून जायना म्हाका भाव भयणांचो. आनी ह्या संवसारांनी पयल्यांतूच सांगलो हांवें पूण तो मुगे मोगा भाव भयणां खूंय आयकताय आयकनाय. गोंयांतून कितें जालें तें चोयलां. मिडिया रिपोर्टर सोशल वर्कर एक्टिविस्ट आनी तुम गोंयकाराक संवसार बोलोवंक आतां धांवताय. कोणागे कितें गीत घोरमोडां ताका सपोर्ट करपाक गेलीं पूण लास्टाक भितरल्यान तेणी कितें केलें कोणाक पयशे कोण 1 करोड गेलो कोण 100 करोड गेलो आनी कितें तुम सगळे एक्टिविस्टां रिपोर्टरां आनी तुम गोंयकार मोगा भाव भयणां भायल्या गांवांत रावना खूंय गोंयां रावन ताका सपोर्ट करतालीं ताका उदकां उडयलीं आनी भितरल्यान ताका घट जालें. आनी हेजे मुखार गोंयकारांचे आनी अशें करून विस्वास दवरपाचो. तुम बाबडे आपणागे जीव दीन ताका जस्टीस दिवपा ताका घर मोड ताका हें करताय आनी लास्टाक ती तुमकां विकून वयताय. जाल्यार तुमी म्हाका सांगाय मगे मोगा भाव भयणांचो अशें करून विस्वास खूंय उरतलो. कोणा रियल गरज पडटा तेन्ना कोण कोणाक पावपाना मोगा भाव भयणांचो. हो संवसार 2 दिसाचो कितू जावं मन वयताय जाण तूं बरे बरेले मनीस मरताय चिंतनाय आमी. चिंतनाय आमी चिंतनाय आमी केदोणा मनशाचें कितें जाता आनी केदो मनशागे टायम येता बरेले मनीस मनयताय. आत्तां तूं म्हाका उलयन येता एथिंगा हार्टा येवन मेलो एथींग एक्सिडंट जावन मेलो देखून वयत त्या तोणा खुंयचे कडेन देवागे नांव घेयाय आनी वसाय. देव संवसारान नांव तोंडार ना तो मनीस कित्याक उपकार ना. मनीस पावपाना ताका आकांता वेळार देव पावतलो. देखून देवा नांव वयत थिंगसान तुमी घेवपा जाय कसलें कामां. आनी इतल्यान मुगे व्हिडिओ मोगा भाव भयणां काबार करता आनी सजमता तुमी मुगे मोगा भाव भयणांचो म्हाका सपोर्ट करतलीं आनी तुमगेलो मोग दाखयतलीं आदींच कोणी हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी हेच फुडें तूं म्हाका तियात्रान पळयतले आख्ख्या संवसारांत हांव खुंयचे कडेन तियात्र लायनी तूं म्हाका पळयतले आनी सगळे भाशेचें एक्टींग करता. एकूच मनी कॉमेडी करपा न्ही कॉमेडी आसतली मुगेली कातरांय आसतलीं एक्टींगूय आसतलें सगळें आसतलें आनी सगळें जाता कोणा लागून तुम मुगे मोगा भाव भयणां तुमकां लागून. तुमची वरी आज हांव ह्या पालकारी कोंकणी माय भाशेक भितर सरलां कारण तुम म्हाका मोग दाखयलो आनी तुमी उरपा कित्याक आनी तुमचे उपकारां सदांकाल हांव आसतलो आनी सदांकाल मुगे मोगा भाव भयणां अशें करून म्हाका सपोर्ट करीत रावय. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस. आनी देवान तुमकां सगळ्याक साबार देण्यांनी भरून जावं दुयीन जावं त्रासान
जावं कोणूय केद्या व्हडलें तुफानां सांडलो हांय वो बेडार पडूं हांय तेका रुचनार बापान आपल्या रोगताचो थेंबो तुमच्या गावयाचेर उडोवन देवान सगळी तुमची पिडा आसा ती पयस करूं आनी सदांच तुमकां खुशालकायेन दवरूं आनी खंयसरूच पातकान पडोन ह्या संवसारांत तुमी पातकां दारलां आनी पिडापीड भोगता ती देवान तुमची पिडापीड पयस करून तुमकां सदांकाल खुशाल दवरूं आनी नव्यान पातक करिना जावपाक देवान तुमकां सापार देण्यांनी ह्या संवसारान देवान घडलोल्या धाकटुल्या संवसारान आमी आसतात त्या संवसारान एकामेकाच्या मोगान शांतीकायेन सबसकायेन एकामेकाक आदार दिवन देंवचाराचें जिवीत आमी पयस उडोवन देवाक मानता तसलें जिवीत सारपाक आमी ट्राय करुया. जावपाचें जायना, टायम लागता, स्लो कंट्रोल करात. कसलो राग येता, कसले वायट तायण येता, कोणागेले भुरग्यां पळोवन वायट कितें करपाचें आशा येता, वो कोणूय जावं चेडूं जावं बायल जावं तेज्या मोगान पडपाची सैतानाची आपल्याचेर कितें येता वायट टायणी आदारपाची वो पयशांक लागून कोणाय घरां चोरपाक कितें भांगार चोरप वा दुसऱ्यांक त्रास करप दुसऱ्यांक मारप पिडापीड दिवप असल्यो तायणी येता. तेन्ना जेजूचे कोश्टांचे गावयांचेर नदर मारून जेजूचें रूप दोळ्या मुखार हाडून हें सैतानाचें तायणी येता ती पयस कर म्हूण सगल्यो आपल्यो यो रोचनार बापाच्या हातान घालात. तेन्ना तुमची सूख शांतीकाय सदांकाल संवसारांत आसतली. दुसऱ्याची बायल वो चेडूं वो मोडवे न्हेसोन वचोवपाक बरें दिसोन आपणा बायल आसतना आपल्या भयण आसतना दुसऱ्यांचेर आमी वायट तायणी वो वायट कितें चुकी आदारूंक सोदता तेन्ना आमी दुसऱ्याचे भयणीचेर बायलेचेर वायट नदर पजडी घालता. तीच आपल्याकूय माय भयण बायल आसा आनी कोणूय आपणागेले बायलेचे भयणीचे नदर घालतलो हें कर्मा परत येता. तें चिंतून तुमी आपलें मन बदलूंक जाय. तेन्नाच आमच्या गोंयांत आख्खो संवसार देवाक मानता तसलो जातलो आनी तेन्ना कोणाचेरी पिडा दुयेंस तायण्यो लायफ टायमार केन्ना येवपानाय. पळयात म्हाका जायतीं जाण काजार जालो ना म्हूण इजडो म्हणटात, पूण इजडो म्हणत कितें देव जाणा. म्हज्या संवसारान हें कोणूच सपोर्टाक ना पासून जाल्यार मिलियनांनी लाखांनी मेल्लीं गेल्लीं रोचनार बाप सातां भोग सगळे म्हज्या सांगाताक आसात. ह्या संवसारान जियेता ते मनीस नाय पासून जाल्यार ते म्हाका सांबाळटात. देवान आपणा जाय तसलो म्हाका रोचला. म्हज्या जिवितान केन्ना काजार केन्ना कशें आसा तें देवान म्हजें बरोवन दवरलें आसा जिवीत. तें तुज्यान आनी म्हज्यान दुडवांनी विकतें बदलूंक जायना. कोत्तलो जाल्यार जायते आतां 100 बायलांको काजार पावता 100 चेडवांको काजार पावता, पूण म्हज्या मनान तसलें कांयच ना. देवान वेंचून दवरलेलें आसा म्हाका काजारी जिवीत काजार जातलो. आंकवार म्हाका जिवीत दवरलें आसा आंकवार जातलो. देवान म्हज्या मनान घालपाक जाय. देवान म्हज्या मनान अजून घालूंक ना. आनी आयज दिसा कोणालो चेडवाचो कोणागेले बायलेचो आयज दिसा केन्नाच हांवें मोग करून वो फूल पिसडून उडोवंक ना. खंयच्याय टायमार खंयचे कोडी ऑन द स्पॉट तुमचे मुखार मेडिकल करून जाता मुंगेले ऑन द स्पॉट. देवान धाडलो तेशी आहा तेशी कुडी आहा धाडलो तेशी ही कुडीचे एक होत बेडपा ना तुमकां.
भले बिगे दोळ्यान पयलां जायत वायट, आतांनी गोडे मातशें हूंय टच जावं जायत, पूण कुडीक टच केन्ना जावंक ना. ही कूड आसा तशी आसा, देवान धाडलेली तशी. ह्याच कारणाक लागून म्हजी मोगाची भाव भयण आख्खो संवसार भर काळजांतल्यान मोग करतात. कारण हांव सोत उलयतां, म्हज्यान फट उलोवपाक जायना. एक फट उलयतो जाल्यार 100 फट्यो मारच्यो पडटाय, आनी त्यो 100 फटी लिपयतो जाल्यार आनी 1000 फट्यो मारच्यो पडटात. ना जाल्यार कोणा लागीं मागोन खाता, पूण चोरी केन्नाच करचो ना. कोणूय खंयच्या टायमार दिता तुका, आयज तेणें दिल्या फाल्यां दुसरो दिता, परां दुसरो दिता, पूण चोरी केन्ना हो मिनती लिप वसता करचो ना. जाय ते जाय, कोण चेडवा मोगान, कोण बायले मोगान कितें कितें नाका जाल्ल्यो आडत्यो करता, पूण हांव तसलें करिना. कारण कसली एक वस्त जोडटलो जाल्यार ताचे घामीचे कश्टांचे दुडू आसतात. ताचे घामीचे कश्टांचे दुडू केन्ना खायनाका. आनी कोणेय कोणा कडेन पयशे जावं खंयी गरजे वेळार घेताय तेदोना तुमी टायमार दिवपा पावनाय मागीर दियाय, पूण फटोय नाकाय दुसऱ्यांगेले पोटा पयशे तुमी खायनाका. आयज तुका गोडटा संवसारांत काम जायना तेदो कितें करतलो? त्या टायमार गरजे वंताक पडलो जाल्यार तुका कोण आदार करपाना. व्हड आसता हें साफरींग जिवीत केन्ना जियेनाका बेडा वयलें. खूद घरचीं पासून तुका लेखची न्हय, घरचीं पासून बुकले घेवची न्हय. आयज आमचे हातपांय हे भलाकी आसा म्हूण हे गांव पास आमकां बरी करता, फाल्यां आमकां काम जायना जाल्यार आमची पगार कोण धाडटली. देखून ह्या संवसारांत आसतना कोणाचेच काळीज दुखय नाका आनी कोणाकूच दुखय नाका. दुसऱ्याचें बरें उतर घे, दुसऱ्यांनी तुका बोट दाखोवंक जाय, हो एकदम बरो भुरगो म्हणून. त्या उतर तुमगेलें तोंडार बेश्टें उलोवप जाता, पूण त्या उतरांतल्यान जेजू ब्लेसींग दिता तें तुमकां दिसचें ना. तुमी उलयताय उतर, तुमची जीब हांव पाक्क उलयलें गेलें, पूण तें उलयता तुमी पाक्क उलयता तें उतरांतल्यान जेजूगे उतर तीं. जेजू तुजे कुडींतल्यान तें उतर दिता, पूण तुमकां खबर आसना. खंयसरूच चुकलां जाल्यार म्हगे मोगा मागणा गुन्या बोगसाण मागता आनी थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी आय लव यू म्हणटा आनी काळजांतल्यान सल्यूट मारता. देव बरी रात दिवं, रातच्या पयता तेका, आनी देव बरो दीस दिवं, दिसाचे पयता तेका. गॉड ब्लेस यू एंड युअर फॅमिली, एवरीबडी वॉचिंग माय व्हिडिओ. थँक्यू वेरी मच.